आनी ते तुमी हाडा आनी चिंत्या तुमी एक साबू हाडलो क्रीम हाडलो जाल्यार तुमची कात इल्लीशी काळी आसली धवी करूंक शकता ती बदलावन भायली आनी थोड्या काळाक ते स्कीन नॉर्मल जावंक पुरो पूण देवाचें राज एक प्रॉडक्ट न्ही बदलाक ते एक रिलेशनशीप म्हणटाना ते कितें करता भितर तावन बदलावन हाडटा आनी भितर तावन हाडली बदलावन ती शाश्वीत जाता. कितें आसा म्हज्या हातांत सावी ही सर्गाची सावी पती येता ती पती येता ते नांगे ओके भोव न्हू बडी न्हू सर्गराजा विशयंत आमचे चिंताप आसा आनी आमी हर एकले बरी जिणी जियोंक प्रयत्न करता जाल्यार खंडी जावन आमकां सर्गाक वचोंक जाय न्ही वय तुमी आज हांगा आयल्यात जाल्यार सर्गाक वचोंकूच आतांच न्ही मागीर केदाळागे सो आमी जें कितें बरें करता जावं तें आमच्या सामाजीक जिवितांत वा आमच्या आत्मीक जिवितांत आमचो एक शेवट आसा सर्गाक वचोंक जाय त्या देखून व्यक्ती सरल्या वेळार तो कितलोय पाड जिणी जियेल्लो जावं दी पूण त्या वेळार त्या संदर्भार आमकां आयकूंक मेळचें बुजवणेचीं उतरां सर्गाक गेला वा सर्गाक वेता सर्गींतावन बेसांवां मागोवन धाडटा ही पुरो उतरां आमी आयकता. सो हाचे तावन आमी एक सत समजूं येत गे आमची हर एकल्यांची आशा सर्गाक वचोंक आमचो हर एकल्यांचो ध्येय डेस्टिनेशन जागो सर्ग तातूंत कांय वायट ना तो एक दिसता वो बरोच आनी सर्ग म्हणटाना आमी चिंतचे आसा तो एक जागो एक डेस्टिनी आनी आमकां अशें चिंतूंक की एक कारण आसा कितें गे म्हळ्यार आमी हर एकले मनीस स्पेस आनी टायमार जियेता स्पेस म्हळ्यार पळया हांव आतां हांगा उबें रावलां सो ह्या जाग्यार हांव आसां बाळूकजेच्या पुंछ शेतांत हांगा आल्तारी मुखार हांव आसां आनी तुमी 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 तुमच्या तुमच्या जाग्यार बांकार बसलेले आसात. आतां ह्याच वेळार तुमकां घरा आसूंक जायना घरा सोडा पुंछ शेताच्या भायर आसूंक तुमकां साथ दिना सो आमी एका जाग्यार जियोवन आसा वा एका जाग्यार बसून आसा हाका आमी म्हणटा स्पेस म्हणून. तशेंच आमी टायमाक सीमीत जाल्ले मनीस स्पेस आनी टायम म्हळ्यार आतां ह्या वेळार आमी हांगा आसा आनी आमी खंयचेय एक घडीत जाल्यार आमी टायमार लेख घालता ओके 10:30 वरार 9 मीस हांवें थंय पावोंक जाय 11:30 वरार मीस मुक्त जाता मागीर हांगा म्हाका वचूंक जाय सो आमी कॅल्कुलेट करता आनी ह्या वेळार हांव हांगा आसा जाल्यार ह्याच वेळार हांवें आनी एके कडेन आसूंक जायना सो आमी खंय केदाळा असल्या एका लेखपाकांत आमी जियोवन आसा पूण देवाचें राज म्हणटाना तें आमी गुगल मॅपार घालूंक जायना आनी सांगूंक जायना की भूगोळांत आळे देवाचें राज म्हळ्यार हांगा आसा आमी खंय वेताना आमकां जागो कळीत ना जाल्यार आमी मॅपार तो जागो सोदता आनी आमकां डिरेक्शन दिता तें मॅप लेफ्टाक वचूंक जाय गी रायटाक वचूंक जाय गी स्ट्रेट वचूंक जाय गी म्हूण पूण देवाचें राज आमी थंयसर सोदलें जाल्यार आमकां तें मेळना पूण आमचे थंय हर एकले थंय एक सवाल आसा की देवाचें राज खंय आसा आनी जायते फावटी आमी स्पेस आनी टायमाक वळख जाल्ले देखून आमी एका जाग्याक तें सीमीत करचें आसा
आनी फारीं जेवातय तशेंच एक दुबाव आशिल्लो आनी त्या देखून आयच्या वांजेलाच्या सुरवेक आमी आयकलें पळया देवाचें राज केदाळा येवचार आसा अशें म्हणून फारीं जेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार जेजू तांकां एक उलटीच जाप दिता फारीं जेवी आमचे बरीच मनीस जेजूच्या काळार ते जिवन आसले जाल्यार ते स्पेस आनी टायमारच आसले आनी त्या देखून तांकांय कळीत जावंक जाय आसलें देवाचें राज केदाळा येता खंय आमी ताका भेटी येता म्हणून जेजून दिल्ली जाप खंयची जेजून खंय म्हणून डिरेक्शन दिवना बदलाक जेजू म्हणालो देवाचें राज दोळ्यांक दिसचे परी येना देवाचें राज तुमचे मदेंच आसा खंय आसा तुमचे मदेंच आसा म्हळ्यार आमचे मदेंच आसा आतां हें कशें समजोवचें आमकां खंयची एक वस्त आसा म्हूण पळयचें जाल्यार आमी ती आपडोवचें पडटा आमी ती पळयचें पडटा आमी ती स्मेल करचें पडटा न्ही तेन्ना मात्र आमकां ती वस्तू थंयसर आसा म्हूण पातयेवंक सुलभ जाता तर देवाचें राज तुमचे मदेंच आसा म्हणून जेजू सांगता जाल्यार आमी कशें पातयेवचें हांव आनी एक सवाल तुमचे लागीं विचारता मोग खंय आसा खंय आसा आमचे भितर वय सारकें पळया मोग जाल्यार आमकां खंय आसा म्हूण सांगूंक जायना कितें म्हळ्यार मोग एक वस्त न्ही बगर मोग खंय वस्ती करता संबंधांत लव लिव्स इन रिलेशनशीप तशेंच म्हाका भोवन न्ही बडिनो केन्ना आमची काळजां देवाच्या मोगान पेटलेलीं आसात आनी देवाच्या मोगा खातीर तीं लासतेलीं आसात तेन्ना थंयसर देवाचें राज आसा तेंच सत जेजू आज उगडापें करता देवाचें राज तुमचें मोदें आसा त्या देखून देवाचें राज खंयी एका जाग्यार न्ही बगार देवाचें राज म्हज्या जिवितांत जावचें तें रुपांतर वा बदलावन दोग राय आसले आनी एकलो राय ताच्या लोकांक बारीच खुशी करूंक चिंतलो हर एकल्याचें चिंतप तेंच मुख्यमंत्री जावं दी MLA जावं दी PM जावं दी ताच्या लोकांक ताणें संतोश बरी दवरचें म्हूण ताची आशा आसता पूण कितल्या मापान तें जारयेक येता तें कळीत जायना पूण ताच्या उलोवण्यांनी ताच्या करण्यांनी तो दाखोवन दिता की म्हाका खंडीत जावन तुमचो मोग आसा त्या देखून तुमचें जिवीत बरें जायचें त्या देखून हांव अशें करता म्हूण आनी ह्या एका रायान कितें केलें म्हळ्यार ताच्या सगळ्या त्या राज्याच्या बोवारी व्हड व्हड पागोर उबारले आनी कोणीय भायर तावन वयर तावन भितर येनातले बरें रुली रेगरो घाल्यो आनी आर्मी व्हड केली व्हडलें भांगाराचें पॅलेस बांदलें आनी ताका पळयत आसतना ताची घमंडाय पळयत आसतना लोक ताका भियोन जिवीत सारतालो पूण आनी एकलो राय आसलो आनी ताचेय एक उद्देश आसलो लोकांक बरें करीचें लोकांची सेवा करीचें लोकांचो मोग करीचें आनी तो कितें करता तो लोकां मदें भोंवता लोकांच्यो गरजो समजता पिडेस्तांक गूण करता आनी गरजेवंतांक तो पावता आनी तो जावन आसा आमचोच जेजू सर्गा संवसाराचो राय पयलींच्या रायान वणटी उबारून ताणें पदवेन अधिकार चलोवंक प्रयत्न केलें जाल्यार ह्या आनी एका रायान जेजू आमच्या रायान कितें केलें काळजां बांदलीं काळजांक तो लागशिल्लो जालो आनी थंयसर ताणें ताचें राज स्थापूंक वा तांच्या काळजांनी ताची राजवडकी चलोवंक ताणें प्रयत्न केलें हें सत मोगाळ भोवन बडिनो आमकां समजूंक आदार जाता की देवाचें राज एक जागो न्हय बगार देवाचें राज जेजूचें हाजीरपण आमच्याच काळजान पळया आमचो संवसार कितें गे म्हळ्यार आमच्या संवसाराक कितें जाय गे म्हळ्यार विजिबिलिटी जाय विजिबिलिटी कितें गे म्हळ्यार दिसच्यो संगती जायचे कोणी एकलो आतां म्हणटा जाल्यार आमकां नंबरां जायचे आतां आज नोवेनाक कितलो लोक आयिल्लो
हजारांनी लोक आयलो म्हणटना भितर गट्टे मस्त लोक येता म्हण जाता. वा दुसरे कडेन खंय एक फेस्त आसलें. फस्ट आमी कितें विचारचें, कितलो लोक आसलो, इतलो लोक आसलो. जाल्यार फेस्त बारी गम्मत जालें. सोशल मिडियार इंस्टाग्रामार तुका कितले फॉलोवर्स आसात, वॉट्सॅपार तुका कितले ग्रुप्स आसात, फेसबुकार तुका कितले फॉलोवर्स आसात. पण आमी असल्या संगती मुखांतर एका मनशाची घनता आमी वळखून घेवची आसा. आमकां लेखपाक जाय, आमकां स्टॅटिस्टीक जाय, आमकां डेटा जाय, आमकां सक्सेस जायचे. आनी असल्या संगती मुखांतर एका मनशाची घनता आमी मेजची आसा. पूण आज जेजू देवाचें राज तुमचे भितर आसा म्हणटना तो सांगता की देवाचें राज हाचे पयलीं ताणें सांगलेले प्रमाणे ते ल्हान सस्वाच्या बिया बरी, सस्वाच्या कणा बरी. ते ल्हान पूण कितें करता, भितर तावन बदलावन भायर हाडटा. त्या देखून देवाचें राज एक प्रॉडक्ट न्ही. प्रॉडक्ट तुमकां सुपर मार्केटीक गेल्यार थंयसर जायती प्रॉडक्ट मेळटात. जावं प्रो साबू, क्रीम आनी कितें, आनी ते तुमी हाडा आनी चिंत्या तुमी एक साबू हाडलो, क्रीम हाडलो जाल्यार तुमची कात इल्लीशी काळी आसली धवी करूंक शकता. ती बदलावन भायली आनी थोड्या काळाक तें स्कीन नॉर्मल जावंक पुरो. पूण देवाचें राज एक प्रॉडक्ट न्ही, बदलाक ते एक रिलेशनशीप म्हणटना तें कितें करता, भितर तावन बदलावन हाडटा. आनी भितर तावन हाडली बदलावन ती शाश्वीत जाता. पळय, एक नर्स जर ताचें शिफ्ट करच्या पयलें जर मौनपणान मागण्याक वता जाल्यार एक तरणाटो ताका जाल्ले इन्सल्ट ताका परतून रिटॅलिएट करनासतना, द्वेश दाखयनासतना ताका बक्षिता जाल्यार एक आवय आपणाच्या सुकून गेल्ल्या धुवेक वा पुता खातीर मागता जाल्यार आनी एक याजक मिसा उपरांत ध्यानपणी मागणें करून अर्गां दिता जाल्यार कुमसार एक बसल्ल्या वेळार थंयसर कुमसार जावं घेवच्या त्या व्यक्ती पासून मागता जाल्यार थंयसर देवाचें राज येदळूच ओंपलेलें आसा. तें भायल्यान दिसना पूण भितरल्यान ताची बदलावन पळोवंक मेळटा आनी ताच्या अनुभवान आमकां पळोवंक मेळटा. त्या देखून जायते फावटी म्हाका भोवून निबडिनो आमी हें थोडें क्षुल्लक कामां म्हणून आमी सासार करचें आसा. आमच्या चलत्या भाशेन सांगचें आसा गांडीक पसून उडोवचें म्हणून. म्हळ्यार आमी तें कॅर्त करना. पूण देवाच्या चिंतपांत जे कितें आमी ल्हान संगती आसात, ऑर्डिनरी संगती आसात, केन्ना ते आमी प्रामाणीकपणान पाळतना थंयसर देवाचें राज येदळूच ओंपलेलें आसा. आनी ह्यो ल्हान संगतीच व्हड जावन कितें जाता, जेजून सांगचे प्रमाणे सुकण्यांक घोंटेर दिवंक शकता, वाटेर वेतेल्यांक सावळी दिवंक शकता. जेजू सगळ्या संवसारार भोंवून देवाचें राज ताणें विस्तारलेलें ना. तो सीमीत जाल्लो थंयसर त्या बेतलेमाक, जेरुसलेमाक, तसल्या इस्रायल गांवाक मात्र. पूण आज ताणें ओंपलेलें बी आज कितून वाडलां पळया. जेजू आज म्हणटा की पळय हांगा आसा, पळय थंय आसा म्हणून जायते सांगचे येतले. आनी आज मोगाळ भोवून भणिनो आमच्या भोवारी आमी दिश्ट मारली जाल्यार जायते असले फटकिरे राज्या विशयींत शिकोवन दिवचे आसात. आनी त्या मुखांतर आमकां संतोश मेळटा, समाधान मेळटा, जिवीत बरें जाता म्हणून जायते रितीच्यो बासोवण्यो दिवच्यो आसात. जावं पुरो किंगडम ऑफ कन्झ्युमरिजम, वस्तुवाद, किंगडम ऑफ टेक्नॉलॉजी, किंगडम ऑफ नॅशनलिजम आनी आमच्या धर्मा भितरच आयले हांव जाल्यार प्रॉस्पॅरिटी गॉस्पल म्हणटा आमी. प्रॉस्पॅरिटी गॉस्पल म्हळ्यार तुका कश्ट नाकात, तुका पिडा नाकात, बदलाक हें देवाचें उतर इतले पटी सांग, तुका बरें जाता. तूं थंय वचून कॅन्डल पेटय अशें जाता, तूं हांगा वचून 4 रावंड ये, तुका बरें जाता म्हणून सुखी वा एक सुलभायेची वाट दाखोवन दिवचे जायते प्रवादी आमचे मदें आसात. त्या देखून जेजू आज म्हणटा की असल्या पोकळ शिकोवणे फाटल्यान धांवनाका. देवाचें राज थंय ना, देवाचें राज हांगाय ना, देवाचें राज तुजे भितरच आसा. केन्ना हांवें शिकयल्ली शिकोवन तूं तुज्या जिवितांत पळताय आनी तेन्ना त्या देवाचें राज वाडोवंक तूं अवकाश करून दिताय. जेजू आज हांगासर आनी एक उतर तो सांगता पळया. जगलाने मारतना जशें एक पोंतातावन आनी एक पोंत पर्यंत मळप तळतळटा, तशें मनशापूत आपल्या दिसा दिश्टीक पडटलो. पळय, पावसिल्या दिसांनी मोड येवन काळोग सगळ्यांनी आसता आनी ह्या काळोगाच्या संदर्भार एकच फावटी जगलां येता. जगलें आयिल्ल्या वेळार कितें जाता,
आमकां सगळ्यो संगती स्पश्ट दिसना जाल्यार त्या वेळार त्या एका क्षणाक आमकां सगळें दिसता. जेजू आज म्हणटा देवाचें राज्य वा देव येताना जेजूचें दुसरें येणें येतानाय अशेंच जाता. कशें जाता? एकलो मानेस्त म्हजे लागीं येयल्लो आनी अशेंच उलयता आसतना तो म्हणलो, फादर सुमार 12 वर्सां जावन हांवें तेर्स म्हणचें सोडलां, हांवें मिसाक वेचें सोडलां, हांव खंयचेय सक्रामेंत पाळिना आनी हांवें दुसऱ्या धर्मा फाटल्यान वचून जायतीं मंत्रां बायहाट केल्लीं आसात आनी तिंच हांव म्हणून आसलो. पूण एका म्हयन्या पयलें कितें जालें म्हळ्यार कितें गे यूट्यूबार हांव अशेंच पळोवन आसतना थंयसर मोरये विशयीन म्हाका एक शर्मा आयकोंक मेळ्ळो आनी तो पळयत आसतना म्हाका आनीकय आयकवया म्हणून जालें. आनी तो शर्मो आयकतच आपापींच हांवें 12 वर्सां आदीं काडून दवरलो कोंत भायर काडलो आनी तेर्स म्हणूंक सुरू केलें म्हणलो. आनी आतां हांव हो कोंत घेवन सदांय मोरयेचो तेर्स करता. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते फावटी ह्या देवाच्या हाजीरपणा विशयंत सर्गीच्या राजा विशयंत ते सदांच आमचे सांगत आसा जाल्यार थोडे फावटी अशें जगलेल्या भशेन आमकां ताची क्लॅरिटी मेळची आसा. जावं पुरो मिसा गेल्ल्या वेळार, जावं पुरो कुमसारा गेल्ल्या वेळार, जावं पुरो एका रितीरेर भाग घेता आसतना वा बायबल वाचता आसतना वा मौनपणी मागणी करता आसतना आमकां एकच फावटी अशें जगलेल्या भशेन देवाचें उगडापण जावचें आसा. आनी हो तरणाटोय म्हाका तेंच म्हणून लागलो, हांवें जायते प्रयत्न केल्ले पूण म्हाका खंय जाप मेळ्ळी ना. पूण त्या एका दिसा तो एक यूट्यूब व्हिडिओ हांवें पळयता आसतना म्हाका म्हजें तें भावार्थ जिवाळोवन येवचें सुरू जालें म्हणून. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, देव आमकां अशेंच थोडे फावटी आपडटा आनी केन्ना तो आपडल्या वेळार आमी आपडोंक सोदता आनी तो बियाळो ताणें आमचें तें ओपुल्लो तो वाडोवंक सोदता आनी तेन्ना खंडीत जावन देवाचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक सोदता. आयच्या वांजलाच्या आखरेक जेजू म्हणलो की पूण ताचे पयलें म्हळ्यार हे सकट संगती घडच्या पयलें जेजू म्हणटा की ताणें जायतें सोसूंक आसा आनी हे संततेन ताका निराव करूंक आसा. कोणें सोसूंक आसा? ताचेच विशयींत उलयते आसा, ताच्या कश्टा विशयींत, ताच्या पाशवा विशयींत आनी ताच्या मरणा विशयींत. मुखारसून ह्याच तरणाट्या विशयींत हांव सांगूंक आशेतां. हो तरणाटो आतां म्हणटा, फादर हांवें तेर्स म्हणसो हांव मुखारून व्हरते आसा आनी म्हाका मिसाक येवंक जाय, परत्यान कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंक जाय. कितें म्हळ्यार इतलीं 12 वर्सां जें कितें हांव मंत्र म्हणून आसलो, हेरां धर्मा फाटल्यान हांव गेल्लो, कितलें हांवें बायहाट केल्यार, कितलें म्हळ्यार म्हाका तातूंत संतोश मेळ्ळलो ना, म्हाका तृप्ती मेळ्ळलो ना. केन्ना हांवें ते तेर्स म्हणूंक सुरू केलो पळया, तेन्ना एका रितीची शांती, एका रितीचें समाधान म्हज्या जिवितांत आयिल्लें आसा. पूण आनी एक प्रॉब्लेम आसा. आनी एक प्रॉब्लेम काले म्हणून विचारल्या वेळार तो म्हणटा म्हाका एका रितीचें भें दिसता. हांव तेर्स म्हणटा वय, जेजू लागीं परत्यान लागीं येता वय, पूण एका रितीचें भें दिसतें आसा. भें कसलें गे म्हळ्यार ह्या जेजू फाटल्यान गेल्यार म्हाका निसंतोश मेळत गे, म्हजें जिवीत बरें जायत गे, हांव आनी एक फावटी फसवून पडत गे, एका रितीचें भें म्हाका दोस्तें आसा. पूण म्हाका भोवन आनी भयणीनो, तेंच जेजू आज आमकां सांगूंक आशेता की सर्गीचें राज आमचें मोदें आसा म्हणटाना, जेजूचो पाटलाव करचें म्हणटाना सक्कड बरेंच जाता म्हूण अर्थ न्ही. तें देवाचें राज आमचें तें आसा तें काडून व्हरूंक जायतीं तेंते सवां येतात. केन्ना हांव प्रामाणीकपणाची जिणी जियेता, केन्ना हांव मोगाचें जिवीत जियेता, केन्ना हांव हेरांक सेवा साकरी करूंक वेताना म्हाका म्हजें तें दुबाव ओमचे, म्हाका डिस्करेज करच्यो जायत्यो संगती आसात. जावं पुरो म्हजें तें अनंत म्हजे भितरच सैतानान घालची ओडणी जावं पुरो, हेरांत हांव म्हाका डिस्करेज मेळटा जावं पुरो, वा जें कितें हांव बरें करूंक वेता तें समजनासतना हेर म्हाका मिसअंडरस्टँडींग करचें जावं पुरो, वो म्हजे विशयंत पाड खबरो वाडचे जावं पुरो. आनी अशें जायते फावटी आमची परिक्षा जाता. कशें त्या तरणाट्याक एका रितीचें भें दिसतालें गे, तशेंच आमकांय विविध रितीच्यो अडखळी येतात. जेजू म्हणटा देवाचें राज तुमचे भितर आसा म्हणटना तुमचें जिवीत सुखाची गर्दी जातलें म्हूण चिंती नाकात. थंयसर कश्ट येतले, थंयसर निराकरण येतली, पूण त्या संदर्भारी जर तुमी
देवाक चिटकोन रावता जाल्यार म्हाका चिटकोन रावता जाल्यार खंडी जावन तुमी म्हजें हाजीरपण पळोवंक शकतल्यात. भुईमगाळ भोवन आनी बडिनो, देवाचें राज आमचे मदें आसा म्हणटना खंडी जावन आमी संतोश पावोंक जाय. एका रितीचें बुजवण आमकां थंयसर मेळटा. सांगातच एका रितीचें चॅलेंज आसा. चॅलेंज आसा म्हळ्यार जर देव म्हजे थंय जी येता म्हणटना हांवें तें म्हज्या उतरांनी करण्यांनी दाखोवन दिवंक आसता एक चॅलेंज. न्ही म्हज्या उतरांनी करण्यांनी म्हाका दाखोवन दिवंक एक चॅलेंज आसा. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जर आमी सक्कड देवाचें राज आमचे भितर आसा म्हणून जियेता जाल्यार आनी ह्या देवाच्या राज्याचे नागरीक आमी जाल्यार आमचो पासपोर्ट खंयचो? पवित्र स्नान, बौतिस्म जावन आसा आमचो पासपोर्ट. बौतिस्मा मुखांतर आमकां ह्या संवसाराक ह्या देवाच्या राज्याक एंट्री मेळ्ळेली आसा. आनी ह्या राज्यांत भास खंयची, लँग्वेज खंयची? लँग्वेज जावन आसा चॅरिटी, मोग. आनी ह्या राज्यांत लॉ खंयचें कानून चलता? थंयसर कानून चलता मोगाचें. आनी ह्या राज्याचो फ्लॅग खंयचो? तो जावन आसा कुरीस. आनी संवसार म्हणटा तूं सत्यवंत जा, पूण जेजू आमचो राय म्हणटा तूं प्रामाणीक जा. देवाचें राज आमचे थंय आसा. जेजू आमचे थंय जियेता म्हणटना जेजूक मानता तसली जिणी आमच्या मोगाच्या सेवेच्या जिविता मुखांतर आमी जिवंक सकया. आनी तेन्ना पयलें कशें त्या आपोस्तलांच्या कृत्यान आमकां पळोवंक मेळचे प्रमाणे ते एका मनाचे एका काळजाचे जावन आसले. आनी हें पळोवन हेर तांच्या पाडतीक सरवले आनी तांचो संको दिसान दीस वाडून आयलो की तशींच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, म्हाका आनी तुका पळोवन हेरांनी सांगूंक जाय, हो जाल्यार निजाकी बाळूक जेजूचो भक्तीक, हो जाल्यार एका निजा देवाक मान करचो व्यक्ती. कित्याक हाचे थंय कपाटपण ना, हाचे थंय मसोर ना, हाचे थंय कसलीच अन्याय ना. बगार हो निजाकी देवाचो मनीस. असलें एक जिवीत जिवच्याक आनी आमच्या उतरां, करण्या आनी चिंतना मुखांतर देवाचें राज आमचे थंय आसा म्हणून परगट करच्याक जायची कृपा बेसांव तोच जेजू आमकां फोव करून दी. आमेन.